जी MRF शेड हा इट इज सेंट्रली लोकेटेड बिटवीन टू टेम्पल्स, दोन देवळां. एक साईबाबा जे आख्ख्या इंडियेक तेका एक हे आयज व्हडल्यान सगळ्यान व्हडलो सेंट म्हणून मानतात, सगळ्या धर्माचे लोक मानतात त्या देवळा कुशीक. आनी जो रामतेश्वर जो सगळ्यान आमच्या आल्डोनचो सगळ्यान व्हडलो कडक देवस्थान म्हणटा ते रामतेश्वर. हे देवस्थान देऊळ दिसता बारीक म्हटल्यार ते सत्व अजून ह्या आल्दोनचे कोण जाणट्या तांकांच खबर आसतलें, दयानंद भाईक खबर आसतलें की हांगासर हांव म्हाका दिसता एक 8 वर्साचो आसतना हांव म्हाज्या आत्यागेनी म्हाज्या मावशेगेनी गोरवां बी आमी पळोवंक वयताले. आमचो पयलीं गोरवांचो दूद हें समज आमचें एक गोरून खंयसरूय शेणलें जाल्यार आमी थंय आयज घुमटी आहा थंयसर वचून पान इडो आनी सांगणे करताले. अर्द्या वरा भितर आमचें जें वासरू कितें आहा तें आमच्या घरांत परतें येतालें. इतकें तें देवाचें हें आसा. सो हें हांव तुमकां हें स्टार्टींग सांगता कितें जालां तें. आतां हें सगळें प्रकल्प तुमी 8 दीस कवर केल्ले तुमकां सगळें खबर आसा. आतां जी आमचेर आलोचना आनी हें जाता तेजेर आमकां तुमकां सहज तर हांव तुमकां एक स्लायड शो करून दाखयता की लास्ट डे म्हाका दिसता 3 दीस पयलीं आमकां एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कम्युनिटीन स्टे मेळ्ळी. स्टे म्हणजे आमकां 2 तारखेर हियरींग दिलां की आमी तांकां सांगलां की जे जे कितें डॉक्युमेंट आहा ते व्हेरीफाय करचे त्याच्या उपरांत फुडें हें करचें. सो ताका 2 तारखेर आमकां डेट आहा अडेजान ते मेरेन आमचें 2 तारीख मेरेन काम स्टॉप आसतलें. ते मेळ्ळ्या उपरांत मातशें म्हाका भावेशाक की व्हिडिओ सरपंचाचो व्हिडिओ हांवें तुमकां दाखयता. वो व्हिडिओ तुम्ही केअरफुली आयका सगळ्यांनी. Today they are harping about the law. Today they will not talk about sentiment. Today they will talk only about law because there is small piece of paper in there. So I don't want also the sentiments issues to be spoken for the 30. But not yesterday they made a mockery of our very conscious. They are filing a police complaint against an asking the police of so now you will see how the law works. The law goes for everybody now. Now there are complaints in the panchayat regarding another structure. You will have to work on those complaints also. So law will work now. Let the law be affair. ये obvious है. So second thing वो जो स्टेटमेंट हा जो सरपंचान जशें भाईन सांगलें जी स्टॉप ऑर्डर मेळना इमिजिएटली सरपंच डेस्परेट जालो कितें करूं कितें नाका. इमिजिएटली तेणें एक स्टेटमेंट केलो की पंचायतीन तेजे कडेन कंप्लेन आसा आनी आपूण फाल्यांसून जितकी हांगा घरां आहा तेंचेर कंप्लेन फायल करतलो. तो सांगता की पंचायतीन कंप्लेन आहा म्हटल्यार कंप्लेन इमिजिएटली त्याच दिसा तेणी जो कम्युनिटीचो जो प्रेसिडेंट आसलो एक्चुअली मेल्विन हो एक बरो मनीस म्हटल्यार ह्या सरपंचान आपलो फायदो काडपाक त्या मेल्विनान फुडें काडलो आनी मेळटा तेंचेर कंप्लेन घातल्या. म्हाका दिसता दोनूय वाडे पळयत जाल्यार कमीत कमी एक 70-80 घरां म्हटल्यार म्हाका दिसता जावन एक 25-30 घरांचेर कंप्लेनी येयल्या. कंप्लेनी खंयच्या घरांचेर येयल्या जे खंय थंय मोर्चाक आसले आनी जे कोण पळय त्या अश्विन म्हणजे सरपंचाचे आनी वॉर्ड मेंबराचे सपोर्टर ना पळय तेंचेर कंप्लेनी येयला. कंप्लेन इनवर्ड जाल्यार गांवकार ऑफ कम्युनिटात म्हणून ओके जी मेल्विनान केल्या आनी ही जी कंप्लेन इनिशिएट केल्या फक्त आमी MRF शेड ही ओपोज करता म्हणून हो प्रूफ आसा. हांवें म्हाका दिसता दुसऱ्या दिसा बायकूय सांगलेलें तेच दिसा की आमचेर सरपंचान हें केल्या म्हाका दिसता आमचेर इमिजिएटली कंप्लेनी येवपाच्यो. तशें म्हाज्याय घराचें हांव तुमकां सांगता म्हाज्या घराचेर कितें कितें इलिगल हें तें हांव फक्त इतकें सांगूंक सोदतां हांगा गोंयांत 80% घरां इलिगल आहा गोंयकारांची. खंयचेच कॉन्स्टिट्युन्सीन खंयचेच गांवांत खंयचेच विलेजीन आमची गोंयकारांची घरां 80% इलिगल आसतली. कित्याक आदी आमच्या गोंयकारांक पुर्तुगेज सोडून गेल्या उपरांत जे व्हडले व्हडले जागे आसले ते भाडकारांक मेळ्ळे आनी जे सारण मारपी आसले पळय तांकां खंय तरी एक कूड आनी हें आसलो सो तांकां ते 100 स्क्वेअर मिटर 50 स्क्वेअर मिटर आयज त्या लोकांक खंय तरी ते 100 आनी 50 स्क्वेअर मिटर एडजस्ट जावचें पडटा. म्हटल्यार काय जे कम्युनिटीन बरे मनीस आसले तेंच्यांनी आमच्या भाई सारकिल्ल्या मनशाक आनी सारकिल्ले मनशाक खंय खंय जागे दिले बाबा तूं हांगा थंय रावता भाड्याक रावता एक काम कर तूं हांगा जागो घे आनी हांगा बांद. हे आमी फोर्सान बांदूंक ना. ही जी घरां आहा ती आमी फोर्सान बांदूंक ना. खंय तरी हे कम्युनिटीचे जे आदले बरे लोक आसले जे गांवकार आसले हे जे आतां कोणाचे भुरगे हे ते येयले हांकां खबर ना. तांकां सांगूंक सोदता की हे जागे तुमच्याच बापायन तुमच्याच कोणा आज्यांनी दिल्ले सारके भाई तुमच्याच लोकांनी दिल्ले. ही 40-50 वर्सां पयलीं कसली
कम्युनल हार्मनी हे त्या कोणाक खबर नासली. ही जाता ह्या थोड्या वर्सांक की थोड्या कोण आपूण लिडर जावंक सोदता आनी कितें जावंक सोदता आनी हे लोकां मदीं फूड घालता. हांव तुमचे कडेन मागता लोकांनी तुमी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम हेचेर वचो नाका. तुमी वचा मुद्द्यार. बाईन सांगला समिरान सांगला तशें हीच शेड समाज चर्ची कुशीक येता मस्जिदा कुशीक येता जाल्यार तेकाय लोकांचो ते कम्युनिटीचे लोक अपोज करतले. कित्याक देवाचो जागो हो सगळ्यान म्हणटा तो पिसफूल जागो. आमी समज आमकां घरांत कितें प्रॉब्लम आसले कितें आमी देवा कडेन वचून बसता. आमचे सण क्रिसमस जावं चवथ जावं दिवाळी जावं ईद जावं आमी देवळान वचून आनी ज्या देवळान मस्जिदान चर्चीन वचून समज आमी बसता थंय आमकां जर घाणीचो वास मारता जाल्यार त्या देवळान मस्जिदान कोण वयतलो. अरे ह्या जाग्यार तुम्ही देवाक सुशागात रावूंक दिना तर लोक कशे रावतले. आयज जे लोक फुडें सरल्या ते देवाक लागून सरल्या देवाक सेव करपाक सरल्या आनी देवाक लागून तर फुडें सरलेल्या लोकांक तर तुमी तांचो आवाज बंद करून तांची घरां मोडूंक वयता जाल्यार हांव तेंच्या कडेन आसतलो. ह्या लोकांच्या म्हाजे घर त्या फुडल्या जाग्यार हांव आसतलो. हांव पळयता ही घरां खंय मोडटा ती म्हाजें घर मोड तूं म्हणल्यार हेंचें घर मोडूंक दिवचो ना. हांव फुडें आसतलो. कायद्याक खंयच्या लेवलाक वचो येता. तशेंच आतां तुमकां हांव सांगता हे सगळे करपी हे सगळे कारणीभूत आनी सगळे करपीचे मेन म्हणटा ते वॉर्ड मेंबर. ह्या वॉर्ड मेंबराचो पुतळो जो येयला पळय त्या खंयच्या कारणाक लागून जो येयला ते रिकॉर्डिंग आहे का त्या वॉर्ड मेंबराचे. ही सगळी आहा पळय ती कंप्लेन केल्या ती घरांची फाटी खंयच्या डिपार्टमेंटान पळय कंप्लेन केल्या ती. आनी कंप्लेनीची डेट पळय सरपंच सांगता आय हॅव अ प्रिवियस कंप्लेन म्हणटा जाल्यार डेट पळय कंप्लेनीची डेट आसा 2 दीस पयल्याची. मग सरपंचा कडेन कंप्लेनी आहा त्यो खंय आहा. घरा घातल्यो काय उजो पडलो तांकां. आतां तुमकां वॉर्ड मेंबराचें रिकॉर्डिंग दाखयता जे आमचो योगेश गडेकरान वॉर्ड मेंबराक फोन केल्लो ते म्हणटा आपल्या कडेन कोणूच अप्रोच जावना हे रिकॉर्डिंग आयका. आता कितें जाणा विज्ञान आतां ते घराघरांनी भोंवतात दीस कसो केली त्याच खातीर हय का त्याच खातीर म्हाका तूं हांगर जातलो कारण तांकां कोर्ट मॅटर मागीर गो विज्ञान खूब आसा पळय टावन एंड कंट्री TCP फ्लायंग स्पॉट ही सगळीं लायसनां पंचायती कडेन आसतलीं म्हणटाय तूं. आजची ना ते पंचायत पळय बॉडी डिसिजन घेवन कम्युनिटीचो लीज म्हणून घेतला आसतना तें काम चालू केलां तें तुकाय खबर आसा. हांव तुका चड कांय सांगिना सारकें मुगो. हय आतां तें पळय तेंकां हांवें पयलींच सांगलां हांवें पयलीं ते वॉर्ड मेंबराक तुमी तुमच्या वांगडा घेया आनी तुमी पळय कितें म्हणटाले कित्याक तूं तेंचे वॉर्ड मेंबर साईनगरूय तुका रामतेनूय तुका त्या खातीर हांवें तांकां पयलींच सांगलां. त्या खातीर तुका तांकां हांवें सांगलें फोन मार म्हणून म्हणजे तूं आतां म्हणून भायर आसाय न्हू पणजे काय कोण. हय ती आतां कितें म्हणटा जाणाय मुगो तूं आसाय मुगो तेंच्या वांगडा. ओके जालें पुरो इतलें. आतां कितें जाणाय मुगो आतां ती साईनगर भोंवतली गो फाल्यां दिसा तेंची मिटींग थारयतात ती. आं ओके मागीर तुका पळय गो सुविधान पळय अविज्ञान आं ओके ओके हय हय तांकां ते कितें म्हणटा ना विज्ञान तूं म्हाका एक पळय सांग थंय तुमचें शेत आसा तेज्या सकयलूच म्हाका तें आं आं 50 हय ना आं ओके तें जालें. तूं पळय तूं आयक विज्ञा पळय खोर्जुया पळय तेंच्यांनी मसुंडे कडेन बांदून उडयला तें देवूळूय ना. आं आनी हांगर पळय हें देवूळ आसा साईनगरूय आसा सांजच्या टायमार मुगो वास मारता तो गार्बेजीचो कळ्ळें न्हू. तें सकाळचें कांय कळचें ना आनी एकदां पळय सुकी म्हणून सुकीत कोण गार्बेज उडोवचो ना तुका तरी खबर आसा. ना गो ते व्हरतात गो ते व्हरतात गो म्हणून मागीर तूं जाणाय न्हू कितेंचें कितेंय जाता तें. हे श्रीनाथ पळय तांकां सांगलां मुगो ना गो तशें जावचें ना विज्ञान. तें हांव कितें म्हणटा जाणाय मुगो
ते वयर पळय हांगर तो वयर जागो आसा पणजी जातीचो वयर गो हॉस्पिटलाच्या वयर आडी थंय तरी करूंक जातलें न्हू लागो गो म्हणून तेंच्यांनी कितें तरी बरें ना ना तूं कांय ना तूं आतां कितें करता तूं आसा मगो आमच्या वांगडा ओके हय तुजो वड तुवें रावूंक जाय ओके आतां कितें जाणा मगो कितें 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 गांवांत पळय आमचो आयक गो आमचो गांव आसा ते सगळे मान्य आसा वयर गांवार हॉस्पिटला फाटल्यान सगळ्या खूब जागे आसा बारीक पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या देवळा फुडल्यान म्हणून आमकां चड त्रास जाता घरांचेर सोड ओके आता ना आमी देवाच्या थ्रू लेटर करतात न्हू आतां हय ओके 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 आमी कितें करता जाणा विज्ञा आतां पयलीं मुगो एक मिटींग डिसायड करतले फाल्यां हॅलो सो हे जे रिकॉर्डिंग आसा पळय हांव इतके दीस कोणाक दाखोवंक सोदिनासलो कित्याक हे जे वॉर्ड मेंबर आसा पळय ते भुरगे आसा तेजी खंय तरी लज जावची न्हू हें जावची न्हू ते दिसा सरपंचान म्हटलें की तेचो पुतवो जोयलो म्हणून कितें तरी मॉडेस्टी कितें ती एडवोकेटाची उतरां आमकां येना ती हायफाय बट हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां हो प्रकल्प परमिशन ना हो प्रकल्प फोर्सफुली सरपंच करूंक सोदता हे वॉर्ड मेंबरान आपल्या तोंडान आपल्या उतरांनी सांगलेलें आसा जेन्ना पंचायतीचो एक मनीस आनी आमचो वॉर्ड मेंबरूच तर सांगता की ह्या लोकांक अशें अशें आसा जाल्यार खंयच्या तोंडान तो म्हणटा आमकां एक्सप्लेन केला ते सांगता लोकां मदीं रावतले जर लोकां मदीं रावतले जाल्यार आयज ते खंय आसा आनी आयज तेजो पुतवो जोयलो म्हणून ते रडटा खंय तरी बसत तर पुतलो न्हू कितें करतले तुका फुलां घालतले आयज तूं मिडिया हेचेर तेजेर तांकां सायडीक प्रेसार हाडटा पंचायतीन तुमकां प्रेसार व्हरता तुमकां फोटिंगपणां करता आयज ही फोटिंगपणां आमी प्रूव करपाक दवरलेली आमकां फोटिंग म्हणटा जाल्यार वॉर्ड मेंबराची फोटिंगपणां पळया ह्या वॉर्ड मेंबरान सगळ्या लोकांक सांगला आनी तेच्या उपरांत ही बायलां भायर सरल्या आयज त्या अश्विनाचेर घालता हेचेर घालता अरे तूं वॉर्ड मेंबर तूं लोकां वांगडा रावून जाल्लें तूं उतार दिल्ले आमी लोकां वांगडा रावता म्हणून एक दीस सुद्दां तेणी मिटींग घेवना खंयच ग्राम सभा जावना 343/16 ह्या सर्वे नंबराक कोमनीदाद जाग्याक खंयच ग्राम सभा जावना ग्राम सभा जाल्ली आनी पब्लीक नोटीस घातलो तो जागो जाय म्हणून एमआरएफ शेड खंय येता ती दाखोवंक ना आपण ते सांगता आमचे एमआरएफ शेडीक हें ऑपोज ना म्हटल्यार योगेशान सांगला ते जागे खूब आसा हे आतां बंगले येता पळय तेच्या सायडीकूय कोमनीदादीचो जागो आसा जो कोणाकूच इफेक्ट जायना ह्या जाग्याक रोड एक्सेस सुद्दां सारको ना फाल्यां गार्बेजचे व्हडले व्हडले ट्रक येतले ते कशे वयतले आनी आयज हे सगळें जाल्या उपरांत जेन्ना आमकां खंय तरी दिसलें की आमचो वॉर्ड मेंबर आनी आमचो सरपंच आमच्या कडेन ना आमी इमिजिएटली आमच्या आमदाराक गोयल गरड हांगा आसा जाल्यार खबर ना गोयल गरडान इमिजिएटली फोन केलो आमच्या आमदाराक सारकें मरे योगेश 22 तारखेर आमी आमदाराक फोन केल्लो आमदारान सांगलें 26 तारीख मेरेन आपूण बिजी आहा आपूण तुमकां मेळोंक सोदी शकना सारकें म्हटलेलें आमी आमदारा कडेन गेल्ले ना न्हू आमी आमदाराचो अपॉइंटमेंटूय घेतलो आमदारान अपॉइंटमेंट दिवंक ना जेन्ना आमदारान आमकां सांगलें की अपॉइंटमेंट ना दुसरे दिसा हांगासर जेन्ना 23, 24, 25 शेनवार आयतार सोमार हॉलिडे आसली काम बंद उडयल्लें कितले 20 तारखेर 20 आनी 22 तारखेर पंचायत कामाक येवंक ना कित्याक तांकां कळ्ळें की हांगासर खंय तरी लोक येतले रस्त्यार बसतले आनी त्रास करतले म्हूण तेंच्यांनी कितें केलें शेनवार आयतार आनी क्रिसमसाची हॉलिडे ह्या दीस तेंच्यांनी चूज केले कित्याक ते दिसा गव्हर्मेंट मशिनरी बंद आनी आमी खंयसर तरी स्टे हाडूंक शकतात ती हाडूंक आमकां मेळची ना आनी 4 तारीख मेरेन हायकोर्ट बंद हें सगळें तांकां खबर आसलें कारस्थान करून तेंच्यांनी मामलेदाराक घेवन हांगा येयली ती आमी खंयच्या डिपार्टमेंटाक येता खंय भविश्य
पॅटिंग केला पळय सगळे त्याचे म्हणजे एक इलिगल केला त्याचो व्हिडिओ पण हे ना काय आम्ही कंप्लेन घातले ही पळय आम्ही सगळ्या डिपार्टमेंटाक आम्ही कंप्लेनी केल्यो 22 तारखेर ज्या ज्या डिपार्टमेंटांनी ही बायला तुमकां सांगतली ज्या ज्या डिपार्टमेंटान ती वयताली तांकां सहज सांगताली तुमकां बाबा तुमच्या आमदाराचो फोन येता आमी तुमकां दिवं शकना म्हणटाले काय म्हणून हांव म्हाज्या पदार साईबाबा फुडल्यान सांगिना हांव तर फोटींग सांगता त्या साईबाबान रामतेश्वर म्हाका फोन येतलो आमच्या गोळ्यार सुरी धरल्या म्हणून सांगला व्हिडिओन आमकां सांगलो आमदार हे करता मामलेदारान सगळे आमकां प्रेशरायज करता कोर्ट सांगता स्टॉप कर हांव स्टॉप करता हांव आमदाराक एक सांगूंक सोदता दाखय तेजा सर्वे नंबर घर दाखय आमदाराचे बाबय हो सर्वे नंबर 156/1 हे आमदाराचें घर हे सकयल 2 घरांनी वयर हेचे राउंड मार्क केला त्या आमदाराचें घर सर्वे प्लॅन दाखय रे हो सर्वे प्लॅन पळय 156 ही सकयली 2च घरां वयले घर खंय गेले म्हाका दिसता आमदाराचें घर खंय तरी इलिगल आसा आमदारांनी चिंतचें फाल्यां हाका हे 100-200 लोकांनी तर तेजेर इंडिव्हिज्युअल कंप्लेन घातली आमदार खंय धांवतलो कोणा कडेन धांवतलो खंयच्या मिनिस्टराक आनी खंयच्या कोर्टाक सांगतलो हांव आपूण इलिगल आहा म्हणून सद्याच्या घरांत तूं रावता तुजेच इलिगल आसा हिची पळय फायन दाखयल्या थंयतून दुरीक पालून तूं फायन क्लोज केला दाखय दुरीक दाखय ते हे पळय आख्खे फूल व्हिडिओ दाखय हे दाखय पिक्चर बॅकवर हो पळय आख्खे दुरीक घातला हांगा रेड मार्क केला ती फायन पब्लिक एक्सेस ब्लॉक केला जर तू या गरीब लोकांचेर येता जाल्यार हांव फाटीना तुजेर येवपाक हांव येतो तुजेर म्हाजे कडेन कापासता ना तूं जाय ते हायकोर्टाचो फाटलोकाक हांव झगडटलो ह्या लोकांक लागून हांव फुडें वयतलो मात तरी अजून तुका सांगता तुका टायम आहा ह्या लोकांकडेन राव लोक फाटी सरतले कितें केल्या ते विचारतले देव विचारतलो लोकांकडेन रावन 4 बोडकां जी निवडून येयली ह्याच लोकांक आमी निवडून हाडल्या तू चिंतू नाका ते आपल्या घुसतारा फाल्यां परते पंचायत इलेक्शन करी 5 मताचे लायकीची न्ही ह्या लोकांनी निवडून हाडले वॉर्ड मेंबराक सारखे मरे भाई आयज बाईन सांगले आपले मत जर साळगांवकाराक गेले जाल्यार आपल्या घरातली 2 मतां साताड्डेकराक गेली अशी कितलीशी मतां तूं सांगू शकना की वॉर्ड मेंबर तुज्या कडेन आमी आख्खो गांव आसा थंय सरपंचाचे दाखय रे ह्यो कंप्लेनी सरपंचाच्या घरात सरपंचान ग्राउंड प्लस 1 बांधला 114 कोमार 200 स्क्वेअर मीटर सरपंचाचे घर दाखयता गाडी एक्सटेंडेड अप टू 400 स्क्वेअर मीटर कंप्लेनंट कोण मेल्विन फेर्नांडीस 3 महिने पयलीं मेल्विन फेर्नांडीस ह्याच सरपंचाचेर कंप्लेन घालता आनी सरपंच सांगता आपले खंय डॉक्युमेंट जळोवन गेले उजो लागलो खंय पंचायतीन डॉक्युमेंट म्हाका भंय आयज पंचायत उजो लागले जाल्यार पळया मातशो मिडियार अरे कोणाक फटयतात कोणाक त्रास करतात ज्या लोकांनी तुमकां निवडून हाडल्या तांकां त्रास करतात ज्या देवाक लागून तुम्ही ह्या गांवांत आयतात तांकां त्रास करतात रिलिजन पळोवं नाका हांवूय तेन्ना घरा कडसून सकयल येता जोझफान पयला आसलो हांव म्हाज्या कुसाक वाती पेटयता काय जोझफ म्हाकाय खबर आमचो सातोतेंचो खुरीस आहा ताका हांव कितें म्हाका डिफिकल्टी आहा आयज सुद्दां हांव ताका वाती पेटयतलो म्हाजेर कितें वायट आहा तें पयस कर म्हणून तो खुरीस म्हाजे पयस करतलो आमी धर्माच्या जाग्यार हे करिनात आमी पॉलिटिकल करिनात आमकां कोणी सपोर्ट करता तेजे कडेन आमी रावतले जर तुवें आमकां मात सुद्दां तुजी आपुलकी दाखयले आमदारान जर समज तो सायटीर येयल्लो जाल्यार हे लोक तुज्या कडेन आसतले खंय दाखयले ऑफिसरा फुडल्यान तुवें बायलां फुडल्यान तुवें ऑफिसरांक फोन मारलोय तुज्या फोनाचे कॉल येयल्यात हे सगळ्या लोकांनी पळयलां हांव सांगिना लोकांक विचारा तुमी आमी आयकल्या कानांनी आमचे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटांनी आमचे भुरगे कामाक आसा अशें चिंतू नाका की तुजेच ऑफिसर आहा थंय जे एलडीसी आसूं आनी कोण आसा आमचे भुरगे आसा आमकां कळना आमी खंयसून हांगडसून येवंक ना यूपी बिहाराकसून येवंक ना आमी गोंयकार ऑफिसर आमचेच आमकांय वळखता आमचे कॉन्टेक्ट आसा उडे अमराक भितर उडे त्या बायलांक भितर कितें आमी कितें क्रायम केला कोणाचो मर्डर केला मात तरी तुजे पांय जे आहा न्हू ते मातशे धरतेर ते ह्या सरपंचाच्या आनी वॉर्ड मेंबराची फोटींग माणा तुमकां दाखयल्ली आसा आनी हेंच्या फोटींग माणान आमदार फुडें सरलेलो आसा हांव मागता तुमचे मिडिया कडेन आमदाराक सांगा तुमी हो तेजो कोण बरो मागपी हांगा तर बसला जाल्यार तेणी वचून सांगा त्या आमदाराक
त्या समीर गडेकराच्या वाटेक वता, योगेश गडेकराच्या वाटेक वता. कित्याक? अरे ते कितें चुकला ते तुका दाखोवन दिता तो. घरान जेन्ना आवय बापा आपलो चेडो चुकता तेन्ना ताका दाखोवन दिता बाबा तूं हें चुकला म्हणून, तें वायट धरचें न्हू. तशेंच ही तुजी भुरगीं ही तुका दाखोवन दितात ही कोण तुज्या आवय बापा भशेन आसतली, तूं हांगा चुकलाय. देवान सुद्दां तुका दाखोवन दिलें. तुका खबर नासतना तुवें सगळ्याक प्रेशर मारलें. खबर नासतना कोमनी दादीची स्टे ऑर्डर येयली कित्याक खंय तरी कायद्या भायर आसा. ते दिसा तूं व्हडली व्हडली गॅजेटां वाचून दाखयले. गॅजेटार जे पॉयंट सकयल पळय क्लॉज आहा ते वाचूंक ना सरपंचान. त्यान मामलेदाराक विचारले कित्याक हांव ओगी रावलो कित्याक हो कोणा कडसून तरी शिकून येयला. आई चाल सरपंचाची लज जातली. जी गॅजेटां वाचताय पळय ती सारकी वाच. कायद्यान कितें तें कर आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन कर. 2 वर्सां पळय तुवें जे हांगा थंय भोंवन जे नाकारले केले तेच तर 2 वर्सां आमदाराक सारको घेवन जर खंय तरी सारको जागो एक्वायर केल्लोय तर आयज ती MRF शेड आसतली आनी गांवच्या लोकांकूय बरें जातलें, सगळ्यांक बरें जातलें आसलें. हांवें ते दिसा तुमकां इन्सिडंट सांगला आमचे वॉर्ड नंबर 6 नातालीन पुलाचो. फक्त 5 गणपती पावयताले खोर्जुया पुला पोंदाक म्हणून तेणी कम्युनल डिसहार्मनी हें जावचें न्हू, सेंटिमेंट हर्ट जावचें न्हू म्हणून तेणी डायरेक्ट सांगलें की आपल्याक ह्या जाग्यार नाका. जाल्यार हे वॉर्ड मेंबराक सांगता आपल्याक त्या लोकांनी अप्रोच करूंक ना, आपल्याक त्या लोकांनी सांगूंक ना. आपणें तांकां सगळें एक्सप्लेन केलें. हें रिकॉर्डिंग कितें? हे मिडिया फुडल्यान तें रिकॉर्डिंग कितें? कित्याक ह्या गरीब लोकांक परते परते नोटीस काढून हे करताय? आयज प्रमोद सावंतान सांगलें जाल्यार आमचो एक्स CM पर्रीकर भाई तेणी फुडाकार घेतली जी कोमनीदाद घरां इलिगल आहा ती लिगल करपाची. शेखर भाईक सुद्दां खबर आहा तो एक कोमनीदादीच्या हितून आयज ती घरां लिगल जालेली आसा. काय घेऊ नका. 2000 पयलीं जितकी घरां तितकी लिगल. आतां कोणाची आहा पळय ती मोडून वयतली. कित्याक सगळे आमी कोमनीदादी एनक्रोचमेंट करूंक शकना. जे कितें तुमी बांदलें तितकेच थेया आनी फुडें वाडोव नाकाय. कोमनीदाद म्हणून कितें तो आमचे हेचो फुकट आमकां जागो मेळोंक ना, तो गांवकारांचो जागो. गांवकार म्हणजे आमचेच गांवकार, ते भायले न्हू. आमी जाता तितके आपले मर्यादीन रावल्यात. हे कितें आहा पळय तुमचे आदले तितकेच दवरा, फुडें एक्सटेंड करूं नाका. तांकांय आमी रिस्पेक्ट दिवंक जाय. तेंच्यांनी आमच्या देवळाक जागे दिल्लेले आसा, आमकां ते ऑब्जेक्शन हाडिना. म्हळ्यार खंय तरी असले सरपंच आनी वॉर्ड मेंबर तांकां वचून आपली बॉल्सां भरून जावन पिनी मारता तेन्ना ते उठता. नाल्यार कोमनीदाद केन्ना येवंक ना. म्हाका दिसता म्हाका जाली आतां 40 वर्सां जाली. हांवें तरी पयला फक्त 2 काय 3 कोमनीदाद हांगा येयले. सारकें भाई ह्या 12 वर्सांक जेन्ना पयले फावट कोमनीदाद येयले तेन्ना म्हापशेच्या बाबुशान आमकां हे केलें आनी दुसरे फावटी जेन्ना आमकां हे केलें तेन्ना आतां पणजेच्या बाबुशान हे केलें. सांगूंक सोदता आमदाराक एक बाबूश नाका दुसरो बाबुशा. आमचो मनोहर भाई पर्रीकर नाल्यार आमचो प्रमोद सावंत आनी मागता कालदूस फेरेर आल्वारीस तूंय आमच्या कडेन राव, ह्या लोकां कडेन राव, गरीब लोकां कडेन राव. व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांत भाडकारांक घेवन भोवले म्हणून तुका वोटींग पडचें ना. भाडकारा कडेन वोटींग ना, ह्या गांवच्या लोकां कडेन वोटींग ना, ह्या गरीब लोकां कडेन वोटींग ना. ह्या गरीब लोकांक जर तूं घेवन वयशीत जाल्यार तूं फुडें वयर सरतलोय. भाडकार साही करूंक वयशीत जाल्यार वयर सरतलोय. गरीब लोकांचे जीत, गरीब लोकांक घेवन वच. हे लोक तुज्या उपकारान उरतले सदांच. एक कितें बरेपण कर तांकां. ह्या लोकांक रस्ते नासले, काय नासले. बीजेपी सरकार येवन आमचे ब्लेंड टिकलो तांकां रस्ते करून दिले. गरीब लोकां कडेन रावलो तो. मेलविनान सुद्दां हे कोमनीदादीन खूब हेल्प केल्या सर. दुसरी कोमनीदाद आमचो चाकास आहा, क्लायड आहा, ग्लॅडविन आहा, तेंच्यांनी सुद्दां ते दिसा किटला म्हाका दिसता जोजफ तूं आहलो. आमची ती दुसरी कोमनीदाद आहा फतनाथ, तेंच्यांनी आमकां बायलांक लागून टॉयलेटीक आमकां दिल्लेली आसा कायद्यान. कित्याक आमच्या किटला देवस्थानांक बायलांक टॉयलेट नासलो तांकां हांगा थंय वयची पडटाली. ही कोमनीदादीची चूक ना, मेलविनाची चूक ना. भाईन सांगला तें एका म्हयन्या भितर मेलविन तर ह्या सरपंचाक कांय सोना हांव तुका सांगता तें आयकता. हो साईबाबा आनी हो रामतोळीकर सरपंचाचो सोन घेतलो. हे कारस्थान सरपंचान केलां, हे मेलविनान करूंक ना. हांव सांगता तो हे कारस्थान सरपंचान केलां, हे डेप्युटी वॉर्ड मेंबरान केलां. मेल्ल्या मनशाक हेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शना लायसनां दिल्लीं आहा, सगळें वयर काडपाचो आहा. बरे भाशेन तर तुमी हांगाच तर बंद करिना. गरीब लोकांचेर अत्याचार करपाचे सगळे वयर काडटलो. खंय खंय कन्स्ट्रक्शनां चालल्या, कोणाक लायसनां मेळ्ळ्या, कितली इलिगल आहा. हांगरसून येताना 2 बिल्डिंगे इलिगल आहा, पेंट हाऊस बांदला. एलायट म्हणून बिल्डराची 2 फ्लोराचे ओपन टेरस आहा तेचेर पेंट हाऊस बांदलेले आसा. सगळ्यांचेर कंप्लेनी घालतले आमी. परत सांगता RTI एक्टिव्हिस्ट हे करतलो हांवें गांवच्या लोकांक लागून. जर तर बारीक लोकांक तुम्ही सोदूंक वयता जाल्यार आमी तुमकांय सतायतले, तुमच्या घरांचेर येतले आमी. ह्या बारीक लोकांनी आपल्या घामाचे
हे मेहनत करून हे घरा वयर काडलेले आसा तांकां कोणी फुकट कोणी पॉलिटिशियन हेणी पयशे दिवन तेंच्यांनी घरां बांदूंक ना मेहनत शेतांनी काम करून गोरवांचें दूध हें करून आतां तेंच्यांनी भुरग्यांक शिव आतां मातशे भुरगे तेंचे बरे जावन तांकां सूख मेळ्ळा त्या आतांचें तुमी सूख तांकां बघुनी 20 वर्सां जाले ते हांकां आमी घरां इकती घेता दिया म्हणून ते म्हणिना आमी इलिगली लावतात अजून सुद्धा ते सांगतात घेता काय घेना सगळे लोक घेवपाक रेडी आहे घरां तुम्ही फुडाकार घ्या तुमचे कोमनीदारीकूय पयशे मोडले म्हटल्यार असल्या सरपंचान यांच्या नादाक लागून लोकांचे वाटे घेवं नाका आमचो कोणाचेरूच हे ना आमी कोणाचेर आरोप करना जे घडला ताका लागून आमी उरलेल्या फुडें सकाळी तर सरपंच MLA आनी बाकीचे जे वॉर्ड मेंबर ते बरे भाशेन लोकांक घेवन फुडें सरता जाल्यार हो गांव सुशेगाद वयतलो नाल्यार हें जातलें आनी आमी रेडी आसा आमी एडवोकेट काडले बरे एडवोकेट काडलेले आसा ह्या कायद्याक झगडावपाक आमी बरे बरे एडवोकेट काडलेले आसा ह्या लोकांची घरां हांव आसा दयानंद भाई आसा समीर आसा भाऊजी आसा योगेश आसा साहिल आसा आनी आमकां खुबशे इंटरनल सपोर्ट दिल्लेले आसा तो आमचो काल आमी एक्स MLA कडेन गेले की आमकां मातशें कितें तरी कायद्यान CMा कडेन हेल्प कर तेणी आमकां सांगला दिता म्हणून CMानूय आमकां आश्वासन दिलां तशें मागता MLAकूय आमी तुका हांगासून हें करता कित्याक तुवें आमकां अपॉइंटमेंट दिवंक ना तरी आसतना तुका हांगासून आमी ह्या लोकांक हांव हें सांगता तुका तुजे कडेन जाता हेंकां हें कर हेल्प कर अशें न्हू BJP काँग्रेस म्हण नाका तूं सदांच सांगता आपल्याक CM बरो होम मिनिस्टर बरो तो मिनिस्टर बरो तुका बरो आसा जाल्यार लोकांक हेल्प कर आयज तुका कोण बरो आसा सारकें कळटा आयज तूं ह्या मनशांक हेल्प कर सदांच सुखी उरतले गरिबांचे श्राप घेवं नाका इतकेंच म्हणून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता MRF शेड ही आमची देवळा कुशीक दोन्ही देवळा कुशीक आनी आमचे देवाचे बांय कुशीक येतात ताका ओपोज करया आमी फक्त एकाच कारणान की त्या जाग्यार येवची दुसऱ्या जाग्यार येवची म्हणून आनी त्या ज्या 8 दिसाच्या काळान जे कितले आपले डिफिकल्टी येयले कोणे कोणे कितें म्हटलें कितें केलें आनी कोणाक लागून जालें हें सगळें आमी तुमकां दाखयल्लें आसा वॉर्ड मेंबराचें रिकॉर्डिंग हें तें पण हें सगळें जाताना खंय तरी ते दिसा जेन्ना स्टॉप ऑर्डर येयली आनी सरपंच हा तो खंय तरी आबूज जालो आनी तेजे खंय तरी जे इलिगेलिटी जाता साधना आनी तेजें कितें तरी काम साधना म्हणून तेणें एक स्टेटमेंट केलो की आपूण ह्या सगळ्या घरांचेर नोटीस काडटलो आपल्या कडेन कंप्लेनी आहा म्हणून ताका लागून आयज कितें जालें इमिजिएटली नेक्स्ट डे जो कोमनीदारचो जो गांवकार आनी प्रेजिडंट आसा मेल्वीन ताका तेणी घट धरून ह्या सगळ्या बारीक गरीब लोकांचेर तेणी कंप्लेन फायल केल्ली आसा आमकां अजून नोटीस येवंक ना बट आमकां ती पब्लीश जाल्ली आसा फ्रॉम हें WhatsApp हें तें सो ताका लागून ही सगळी लोक आयज एक जाल्ले आसा फक्त एकूच सांगा की तुमी जर समज आमच्या घरांचेर हेचेर तेचेर कंप्लेनी घालतले जाल्यार आमी भिवपाचें ना हे लोकांचें म्हणणें आसा म्हाजें न्हू हे लोकांचें म्हणणें कित्याक जर आमच्या देवाचेंच घर जर सारकें ना जाल्यार आमच्या घर आसून कितें फायदो आनी आतां हांवें तें दाखोवनूय दिल्लें आसा की आमच्या हॉल्डोनान 80% घरां इलिगल आहा तितून आमदाराच्याच घराचे तुमकां डिटेल दाखयल्या खंय तरी तेजें कंपाउंड वो खंय तरी तें आतांच्या घरान रावता फाटलें तें तेच्या सर्वे प्लॅनार ना तें काय इलिगल आहा होच जो मेल्वीन फेर्नांडीस जो 3-4 म्हयने पयलीं ह्याच सरपंचाचेर कंप्लेन घालतालो की तेजे ग्रावंड फ्लोर आनी वयलें जें आहा तें इलिगल आहा कित्याक 114 फॉर्मार 200 स्क्वेअर मिटर दाखयला बट आतां सद्या पळोवंक गेल्यार ते ऑलमोस्ट अरावंड 350-400 स्क्वेअर मिटर सो जेन्ना तुमचीच घरां समज सारकी ना जाल्यार लोकांक त्रास करपाक स्टेटमेंट करून अशें गरीब लोकांक सोंपो नाका आयज कशें ह्या लोकां फाटसून देव आसा म्हूण तेंच्या खंय वयता तें सादता तुमी तांकां साथ दिवंक ना देवान तांकां साथ दिला आनी देवाच्या सादानूच ती फुडें वयतली आनी सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की आमी जाता तितको बऱ्यांतले बरें आमी 2 एडवोकेट काडलो एडवोकेट रौनक राव आनी एडवोकेट विनायक परब जे आमचे 2 एडवोकेट आहा आनी वगत पडल्यार आमी आनीक 2 सिनियर एडवोकेट हायकोर्टाचे काडटले तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तेंची सर्वीस जी आहा ती लोकांक लागून आसा ऑलमोस्ट 2 तारीख मेरेन स्टे ऑर्डर मेळ्ळा की फुडें जर समज वर्कआउट जावना तुमचे स्टेप कितें आसता आमी कोर्टान वयतले कोर्टान म्हणजे एपेलंट ऑथॉरिटी आमकां PDO लागता आमी सगळे जे कितें इलिगेलिटीज आसा जे आतां सरपंच परतो ऑफिसांनी धांवता बेगीन ती परमिशन हाडपाक जे वॉर्ड मेंबराच्या रिकॉर्डिंगाचेरूय तुमी आयकलां की परमिशनां सगळीं सारकी ना फक्त ते 2 तारखेर तांकां कोर्टान खंय तरी बडी मारल्या म्हणून तो करूंक सोदता पंचायत म्हाका अशें 100% कॉन्फिडन्स आहा आमचे लिगल टिमीर की हो 2 तारखेर जो स्टे आहा तो 2 तारखे फुडेंच वयतलो आनी देवाचेरूय खात्री आहा की ही MRF शेड हांगासरली आमदाराक आनी ह्या वॉर्ड मेंबराक आनी खंय तरी व्हरची पडटा
आमदार तुमच्या कडेन रावना. पण आमदाराक आमी 22 तारखेर कॉल केल्लो. हांवें तुमकां सांगला 26 तेणी सांगलें 26 तारखे उपरांत आपूण तुमकां अपॉयंटमेंट दिवंक शकता. म्हणल्यार ते दिसा कितें जालें, 7 सुमार आमदारा कडेन अपॉयंटमेंट दिल्लो म्हाका दिसता हेका. म्हणल्यार 5 खंय तरी आमदारान एक बायट दिली की हें जें कितें आहा तें कम्युनल आनी हेका पॉलिटिकल प्रेशराक लागून जाता आनी देवूळ खंय तरी पयला. तितून आमची बायलां बेजार जालीं. कित्याक आमदार आमकां मेळनासतना हो स्टेटमेंट करप हें सारकें न्हू. आमदारान आमकां मिटींग घेवंक ना, आमकां कन्सल्ट करूंक ना आनी त्या बायलांक दिल्ले ते इमिजिएटली तो व्हिडिओ पण ती बेजार जाली. तेंच्यांनी आपल्या घोवाक सांगलें तुमी वचो नाका, तुमी तांकां विचारा, हांव फुटी सांगता. आमी आयकली आनी आमी वचोंक ना. सो हेका लागून आमदारा कडेन वचोंक ना. आनी आमदारान आतां कितें आसा, हे जेन्ना येदो व्हडलो इशू जाला, कांय न्हू म्हटल्यार एक 500-600 लोकांचो इशू. सो आमदारान खंय तरी म्हाका दिसता तेणी आतां अप्रोच जावन हें करूं ना. कित्याक आमी अप्रोच जाले आनी त्याचो जो स्टेटमेंट येयलो तो सारको म्हणजे सारको नासलो. तेणी खंय तरी म्हणूंक जाय आसलें की बाबा आपूण लोकांक वचून विचारता, सरपंचाक घेवन बसून लोकांक घेवन कितें तें करता, एक्सप्लेन करूंक जाय आसलें. आनी ही फोटिंगपणां सरपंचाची आनी हेची वॉर्ड मेंबराची चालूच आसा की आमी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतला, आमी ग्रामसभेक सांगला. आनी ते दिसा सांगलें ग्रामसभेक तर सांगलें ते ग्रामसभेचें रेजोल्युशन खंयचे ग्रामसभेक घेतलें तें. जाल्यार म्हाजे कडेन फूल फायल आहा. टायम येयलो काय हांव त्या हेका सरपंचाक आनी डेप्युटी सरपंचाक आयज जसो एक्सपोज केला पळय स्लो एक्सपोज करतलो. आनी समज तरी आयकना जाल्यार खंयच्या एक्सटेंडाक आमी हे लोक वचत, हांव न्हू हे लोक वचत ते सांगूंक शकना.